वंदे मातरम ह्या प्रश्नावयल्यान गोंयांतले राजकीय वातावरण परतून गरम जालें। काँग्रेसीन केन्नाच वंदे मातरम हाका प्रोत्साहन दिवंक ना असो आरोप मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलो। मजगतीं वंदे मातरम स्वातंत्र्य संघर्षाच्या काळात भारतीयांक प्रेरणा दिल्ली अशें म्हणत आमदार कृष्णदाजी साळकारांनी काँग्रेसीक लक्ष करीत काँग्रेसीन ह्या भुमिके खातीर देशाची माफी मागची अशी मागणी केली। वंदे मातरम हे गीत सुरू असताना म्हणजे सोनिया गांधीची ॲक्शन, खरगेजीची ॲक्शन ही पुराय भारतान पळयल्या। बारीक भुरग्यां पासून व्हडल्या भुरग्यां पर्यंत ती BJP आनी RSS हांच्यांनी करपाची कांय गरज ना। ताजेर सोशल मिडिया आनी बाकीचे जे कमेंट्स कितें येयल्या सगळ्या देशाक खबर आसा। त्या खातीर ती कितें सांगूंक सोदताली हें आमकां BJPन वेगळें सांगपाची गरज ना, तें जगान पळयलां। म्हणून तांकां वंदे मातरमाचो राग कित्याक हा म्हाका खबर ना। एक तर वंदे मातरम हें गीत तांच्यांनी केन्ना प्रमोट केलें ना, ज्या गितांतल्यान स्फूर्ती घेवन देश स्वतंत्र जाला। आयज त्याच गितांतली स्फूर्ती घेवन विकसीत भारता खातीर युवा पिढीन यंग भुरग्यांनी काम करचें अशी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीची इच्छा। म्हणून पयले फावटी वंदे मातरम ह्या गिताक म्हणजे आमी म्हणटा तशें इट इज एन राष्ट्रगीत, राष्ट्रगान म्हणून फुडें हाडलें आनी जनगण म्हण राष्ट्रगीत हे दोनूय म्हणपाक जाय। हे जेन्ना प्रोटोकॉल वायज काडलें तें म्हणपाची गरज आसा। ती कशी अस्वस्थ आशिल्ली, कशी ताणें तें स्टॉप करपाक लायल्या पण अरे मातृभूमीक वंदन करता जाल्यार तुमी स्टॉप करपाचें मागीर कारण कितें तुमचें हें ताणी सगळ्यांक सांगपाक जाय। राहुल गांधी उलयताना आयकूंक येताले की हे आमचे राष्ट्रगान न्ही आनी आमचे कितें तरी दुसरें आसा म्हूण, तुमचे दुसरें कसलें कितें आसा, इटलीचें बी कितें आनी कितें तुमी तातूंत भितर जोडला काय कितें। आमचे राष्ट्रगान हे आमकां सगळ्यांक आमकां एक प्राऊड फिलिंग दिता, आमकां पेट्रियोटिझम शिकयता, आमकां राष्ट्रभक्ती शिकयता आनी आपल्या मातृभूमीक वंदन करपाक शिकयता। आनी आज म्हाका दिसता काँग्रेस आज टोटली म्हणजे सगळ्या फ्रंट्सार ती एक्सपोज जाता आसतना म्हाका दिसता ह्याय फ्रंटार ती एक्सपोज जाल्ली आसा आनी तांणी ह्या इन्सल्टा खातीर म्हाका दिसता देशाचो म्हणजे सगळे जनतेचो जे ह्या गानाक आमी राष्ट्रगान म्हणटात ताजी एपोलॉजी तांणी मागपाक जाय अशें म्हाका दिसता।